मोगाळ मुंगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां सगलीं तुमी कशीं आसात? सोजमोतां सगलीं म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां एकदम बरीं आहाय म्हूण. आयज तुमकां म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां तुमी म्हाका सांगलोलें बाबा बाज्या गोंया वच, तियात्रान नाच आनी हूंय नाच अशें तुमी म्हाका सांगलेलें. आनी जें पळय हांव जेन्ना गोंया येता तेन्ना कितें ना कितें कोत्तां आनी म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां लागून तुमकां एंटरटेन करपाक, तुमकां खुशाल दवरपाक जें तुमकां लायक जाता तें करपा खातीर पिटर दे मायणा ताच्या हेळांत हांव म्हजी कॉमेडी घेवन येतलों तुमचे मुखार. म्हाका कशी नासलेली पूण तरी पूण मुगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां बाज्या तूं हेळां यो, तियात्रां नाच, आमकां तुका चोवपा आशेताय. ह्या कामा लागून म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां लागून हे हेळां हांवें भाग घेतला. कोणूच चुकोय नाकात. जीं गोंया आसलेलीं सगलीं जाणटीं तशींच नेणटीं जी हांवें म्हजी कला फेसबुकार यूट्यूबार खात्रा करून दाखयल्या तीच म्हजी काळजांत टॅलंट आसा, कला आसा ती तुमच्या मुखार हांव पिटर दे मायणागेले हेळांत तुमकां दाखयतलों. आनी हांव प्रोफेशनल न्हय तरी पूण म्हजे लागीं जें पळय जाता पब्लिका मुखार जें घडटा तें हांव करपाक जायती ट्राय कोत्तोलों. तितलो एक्सायटेड ना हांव. म्हाका मातशें भिरांत दिसता जनतेच्या मुखार, म्हजे गोंयकारांच्या मुखार फेस टू फेस केन्ना हांवें केल्लें ना. आनी ताज्या हेळान जीं पळय एक्टर आसात तीं प्रोफेशनल म्हज्याकून चड बरीं. म्हजी कसलीच थंयसर चूक जाता वो म्हजे लागीं तें करूंक घडोना. वयर सकयल जाता जाल्यार आदींच फुडें ते डायरेक्टर पिटर दे मायणाक कांयच म्हणिनाका. जें तुमच्या मनान कितें आसा तें तुमकां राग येयला वो म्हजें वायट दिसता तें तुमी एक तुमचो मोगाचो पूत भाव म्हणून म्हाका सोजमोन घेवन म्हजी कसली चूक आसल्यार म्हाका सांगतली म्हणून हांव आशा बाळगितां. खऱ्यानूच तुमकां सांगता हें फकत तुमच्या मोगाक लागून ताजे हेळांत हांवें कॉमेडी भाग घेतला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, जिजस. ह्या देवाचे आशिर्वादान आनी म्हजे मोगाची गोंयकार आख्ख्या संवसाराक शिंपडोल्लीं आसा, जावं लंडन, जावं गल्फाक, जावं अमेरिका, सगल्या तुमच्या मोगा खातीर म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणां हांव कोत्तां. जें फेसबुकार यूट्यूबार कोत्ता तें जायतें डिफरंट आसता आनी कॅमेरा मुखार ऑडियन्सा मुखार डायरेक्ट कोत्तें जायतें डिफरंट आसता. व्हड्ड्यांक गोप येता. तरी पूण म्हजे लागीं जें घडटा ते परी हांव करपाक जायती ट्राय कोत्तलों. इंशाअल्लाह म्हणटात आमी कुयटाच्या शारांत खंयच्या देवान आमकां पावयलें जाल्यार खंयसरूच आयज कामां यो फाल्यां कामां यो म्हळ्यार आमी इंशाअल्लाह म्हणचाय. म्हणच्या देवान आमकां तुगे घाराको पावयतरी आमी पावले. तशेंच जें म्हजे लागीं एक्टींग जाता 100% हांव धरिना तरी पूण हांव एक भिरांत अशी घेवन काळजां तें तुमचे मुखार घेवन येता. आनी इतल्या वेळार ह्या वेळार करप म्हणजे हांव कित्याक आयलां म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणां ह्या वेळार जायतीं जाण फ्री आसतात.
कामाची घरां येयल्लीं आसता, चडशीं लंडन आनी हुंच हुंच कोडी आसतात. ताका लागून ह्या टायमार हांव रातचो व्हिडियो करतां, कारण तुमी म्हाका डायरेक्ट पळोवपाक आशेतात. डायरेक्ट कितें कॉमेंट तुमकां करूंक मेवता. ना तर हांवें व्हिडियो काडून पोस्ट केलो जाल्यार तुमी म्हाका फेस टू फेस मेवनात. आनी हें सगळें घडलां म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणां तुमचे मोगाक लागून आनी तुमचे आशिर्वादान. आनी जायतो लोक खंयसरूय चांदोर म्हाका जावन वयत जाल्यार बादशाह वालोर दिताय तुका, जें सरपंचा लागीं, मिनिस्टरा लागीं, MLA लागीं करूंक घडोवनाय तीं कामां तुवें करून दाखयल्यांत म्हणून. ह्यो लायटीच्यो सोऱ्यो जावं ते वायर जावं रस्ते डामोर हो सगळो बादशाह लागून तो जाला, ना तर जावचो नासलो. लोवलोणी घाताले, लोकां चुत्याक कोताले, हांव फेस टू फेस वचोन डायरेक्ट व्हिडियो करून त्या कामां लागून ते लजेपण तें काम केलां. मोदेंच रस्तो दामोर गायनासतना सोडून पासून गेलेले, रस्तो बरो आसा म्हणून दोनी सायडीन केल्लो आनी मोदें घालूंक ना. तांकां आडायन परत हाडून हांवें तो दामोर पासून घातला. रस्त्याचे सायडीन पासून थोडे कडेन दामोर घालूंक ना, तांकां हाडून परत हांवें दामोर घातला. पूण हें पंचायतांनी चोवपा जाय. पंचायताचे कोण मनीस पळयना, मागीर म्हणटात ते आपणाचेर हांव व्हिडियो करता म्हणून. म्हाका कितें 1 रुपयाचो फायदो आसा? तुमचे पंच मेंबर आसा तांणी येवन चोवपा जाय दामोर सारको घातला वो ना तो. ही कामां तुमगेलीं, कारण तुमकां सरकारी पयशे तुमकां येता. हे मिनीन फिलीप कोस्ता म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणां म्हाका कांयच मेवना. वयल्यान हांवें इतलें बरें करून थोड्यांची उतरां आयकुचीं पडटा. वायट उलयतात थोडे मनीस जेलस जाता म्हाका लोक जायतो सपोर्ट करता म्हणून. पूण हांव कोणाक लागून करता? फाल्यां आमी हांगासर आसतले, घोडी हांव लंडन वयतलो, घोडी कुवेट वयतलो, घोडी दुबय वयतलो. फाल्यां हांगासर तुमच्यो बायलो, तुमचीं भुरगीं, तुमची माय पाय मोटरसायकल घेवन खूंय वयतलीं. सडनली खूंय एक फोंड आसा, थंयसर मुखार गाडी येता, त्या फोंडा लागून काट मारून गेले, ते गाडी आड्डोवन पडटली मरतली म्हणून म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणां म्हज्या काळजाक दूख जाता. तुमी म्हजी कोणूच लागोना, पूण म्हज्या काळजाक दूख लागता. तुमकां फोकाणां करपाक, दोन उतरां वायट उलोवपाक पयशे पडोना. पूण जेन्ना तुमचो मनीस कोणाकूय एक्सिडंट जाता, मरता, तेन्ना हे मिनीन फिलीप कोस्ताचे काळजाक जायती दूख भोगता. जो रोड पळय पास जाला आनी रोड मागीर करपाचो आसलो तो, पूण आतां ते म्हगे व्हिडियोक लागून आतां केला. पूण हो रोड सारको जावंक जाय, लोकांक त्रास जावंक जायना. तशेंच हे मेन रोड केल्याय तशेंच गांवांतले भितरले रोड आसाय ते जावपा जाय. आनी जायतें उरलां तें म्हाका करपाक टायम मेवना, प्रॅक्टिसे भोंवता म्हणून म्हाका टायम मेवलो ना. हे भितरले रोड करून हांव सारकें नेटयतलों म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणां. कारण मेन रोडारी तुमकां वोटींग करिनाय MLA आसात ताका. हे भितरले गांवांत बारीक बारीक रोड आसाय, थंयसर घरां आसताय, त्या लोकांक त्रास जाताय, तेंचेय तुमी चिंतूंक जाय. फकत दुडू घेवन फायदो ना. तुमी रस्ते सारके करिना, लोकांक हाडू 10,000 20,000 तालांव मागतात. तुमचे रस्ते पयले सारके आसूंक जाय. कोण हेल्मेट ना जाल्यार तेका तालांव मागतात, पूण तुमचे रस्ते सारके ना. आमी अशें उलयल्यार तुमकां जायतो राग येता. तुमी फकत गव्हर्मेंटा लुटतात, दुडू बँकांत घालतात, कोण स्वीस बँक भरतात आनी BJP सरकार बरो न्ही म्हणटा, BJP सरकार चोर म्हणटात. आमी म्हणटाय, पूण BJP सरकार चोर न्हू, जे पळय MLA आसतात न्हू ते व्हडले चोर. BJP सरकार ऑलरेडी रोड हें तें पास करून दिता, पूण तें लोकांगे घरांनी तें पावना. म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणां, आमी फकत डायरेक्ट BJP सरकारा म्हणटा BJP ब्लेम कोताय. पूण BJP पास कोत्तें जे MLA पळय आसताय ते चोर हाताय, आनी डायरेक्ट उलयता ते चोर हाताय. आनी आमी मागीर BJP टार्गेट कोत्ताय. म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणां, तुमी बारीकशें चिंतात.
जें हांव कितें उलयतां तें सत वो फट उलयता गा म्हणून. आतां आमचे गांवचे कुंकळे कॉन्स्टिट्युन्सी आमचो MLA प्रश्न कोत्ता हांव. फाटल्या दिसांनी 3 एक्सिडेंट जाले चांदोर गांवांत. एक भुरगो म्हूण तूं साल्वार जाला ऑन द स्पॉट मरपाचो रातच्या वेळार. कित्याक लागून तें तुमकां सांगता. रस्ते तुमी केल्यात पूण रस्त्याक जे पळय स्पीड ब्रेकर घायल्याय तुमच्यो लायट्यो सारक्यो चलना. मोटरसायकलीक एक पाट लायट सारकी आसना. ते स्पीड ब्रेकर घातल्यात म्हणून कळना. जुमकून गेलो जायत तूं वयर सावन उसडोन मोटरसायकल शेंवटोन सकयल पडटा. आतां चांदोर गेलोलो. चांदोर इस्कॉल आसा थंयसर भितरल्यान तो कावरी म्हणटाय थंयसर गेला. कावरी म्हणटा थंयसर त्या जाग्याचेर मोटरसायकल घेवन गेलो कडेन मगे मोटरसायकल वयसा सकयल स्पीड ब्रेकराचे कांय दिसली पडना. ना म्हण तेका ते पेंट मारलो नाय उमके कडेन स्पीड ब्रेकर आहा म्हण ना ते हांबल्या लायट्यो पेटोनाय. तुमी पंच न्हिदोन फकत दोंग अशें करून घरा कडेन दूड घेवपा बसल्याय. दूड घेवच्या बसल्याय. तुमी गांवचे गांवकार पंच मनीस तुमकां मातशा तरी पंचायता मेंबर आहाय तें गिन्यान ना. आनी एक कोणा उलयता चांदोरा उलयता. आमगे गिरदोली उलयना. गिरदोली बरें सुदरलां पूण चांदोर पळय आसा ते पंच मेंबर तुमकां गिन्यान ना. त्या जाग्यार तुमचीं भुरगीं पडलीं तुमचे घोव पडले तेदना तुमी म्हणटलीं तो पियोन पडला आसतलो. पियोन पडला आसतलो पूण तुमचे रोड सारके ना. त्या स्पीड ब्रेकर आहाय तांकां पेंट मारात. रातच्यो लायट्यो पेटना आनी त्यो लायट्यो सारक्यो करात. न्हिदोन पगार खायनाकाय. तुमकां पंचायतान 2,500 पगार आसता म्हयन्या. वर्सा भितर तुमकां प्लॉट आसताय. व्हडली व्हडली गाडी घेवन भोंवताय. व्हडले व्हडले बोंगले आसताय. तुका पगार आहा 2,500. हे बोंगले खूंय जाताय तुकोडे. ह्यो गाडी खूंय जाताय तुका. हे प्लॉट खूंय जाताय तुकोडे. मिनिस्टरान त्यो सायन मान दिवप कोणागे कुमदाद कोणागे बाट बेश्टी आहाय आनी कितें ते हावपा लागोन. हे हारामा कुस्तार न्हू. हावपा बंद कोरया मगे मोगा गोंयकार भाव भयणांनो. तुका प्लॉट गाडयो दुडू बँकां जायते आसतले पूण तुमगे भुरगीं पळय हाय न्हू तांकां मागीर शिराप लागताय. लोक बोट म्हूण शिराप घालताय. तुमी कोणा लागोन हें जोडटाय. भुरग्यां पासत कोत्ताय वो आपल्या पासत कोत्ताय. हांवें जायते जाणां हिंग गोंयां पयलां माय पाय बरी गव्हर्मेंटान नोकरी आसताय पूण ती गव्हर्मेंटान नोकरी आसताय खरी ती लोकांक लाखान दूड घेताय. आपूण हो जॉब दिता तुका तो जॉब दिता गव्हर्मेंटान लोकां लुटताय पूण तेंगे भुरगीं तकलेन पीस जालो आसताय. मेंटल जालो आसताय. कित कोताय तें खबर ना. लाखान दूड मोडटाय ती भुरग्याक पूण भुरगीं बरी जायनाय. भुरगीं एकदम बरी शिकलोलीं. शिकलो भुरगें पीस जावप तकलेन आवट जावप म्हळ्यार तुमची हे शिराप सगळे लोकांगे लागताय. आज म्हाका कांयच ना पूण म्हाका आख्ख्या संवसार लोकांगेलो मोग आहा. गांवांत चलोन वयता त्या दोणा लोक आपयता. बाबा यो रे जेवणा राव रे यो रे यो. आत्ती धोन उडताय तरी पूण तांकां सांगता बाय म्हजें पोट भरलां म्हाका जेवपा जायना जायना. आत्ती धोन उडताय. इतू मगे मोगा गोंयकार भाव भयणां म्हाका मानताय. चांदोर गांवां गेल्यार थिंगा खूंय बाराचे एक बियर देखून मारून गेलो जाल्यार मगे बियर काबार जायना. थिंग तो पयशे हारी कोण मनीस गेलो. हांव पयशे दिवपाक गेलो तो म्हणटा अरे पयशे पेड केले. आरे कोण केले. ऑलरेडी केले म्हणटाय. म्हाका जन गेल्या म्हाका जन सगळे भुरगीं आपयन वताय. कोण बायल म्हणाका कोण चोड म्हणाका ओडून वताय. तुका आमी फॉलो करता म्हणटाय. तूं आमगे मोगा भाव म्हणटाय. म्हाका जन कांट्यार सगळे कोण लंडन कोण अमेरिका कोण आनी खूंय खूंयसां येताय. खुंयचे कोण एक सॉफ्ट ड्रिंक घेयलो दिसती पडा आनी त्या भुरगीं थिंग गेले जाल्यार ते पयले पयशे पेड कोन्न वयताय. तुमगे बाबडे कोश्टां दुडते मोकळे बोल्सां पयशे मिगेले हारी करपा पूण तुम आपूण हारी कोन्न वयताय. शेल्टन म्हणलो म्हाका जन म्हाका जन आमगेले भाटां म्हणटाय थिंग आयल्या तो लंडन शारां आहा. तेणें थिंगसां कोण गोंय येता मू म्हाका खबर पासून ना. त्या लंडनसां म्हाका मोच धाडले. ते मोच पयर हांव गायलो ते तुका दाखयलें आनी आज बुरां तेजे गान आसलो प्रॅक्टीस गेल्लो.
मोगा गोंयकार भाव इतुले सारके मोग दाखयताय आनी बेस्ट एस तेसोनी 800-900 रुपयांनी बरे मारगेले म्हाका हे मोच्याची रेट खबर आसा कारण हांवें गल्फाक काम केलो मनीस हांव तुमगे बाबडे कश्टांचे तुम इतू पयश म्हूण एक मिनीन फिलीप कोस्ता लागोन तुम इतुले वावुरताय म्हूण देवान तुमचे सदांकाल बेसांव घालूं व तुमगेलो तुम म्हाका मोग दाखयताय म्हूण आनी जें पळय तुमी पगार जोडटाय थिंगा तुमकां दोबरादान देवान दिवूं हांवें तुमकां कांयच दिवंक ना पूण तुमी थंयसर रावन म्हाका गोंया स्पेशल कोणा कडेन दिवून धाडटाय देखून ही मान देवा मानपाक वयता दुसरी आमगे मायक पायक आनी तिसरी तुका मनीस कितलो दुडवांकार जावं मनशान म्हणटा तें सदांच हालतिकायेन भोंवपा जाय लोकांगे काळजां जिखोन घेवपा जाय आदीं मिगेले व्हिडियो आसताले गाडयो बाडयो मागतालो ते हांवें सगळे म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणां हांवें सोडून दिल्या पूण एक पाट असो टेम्पर फेल जाता लोकां सारको त्रास कोता सारको हें कोता त्या दोन आमगे काळजां दूख भोगोता म्हाका मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणांगे 1 रुपय नाका कांयच नाका म्हाका फकत जाय तुमी सदांच खुशाल आनी सुसेगाद आसलोली आपणा फामिली सांगाता हॅप्पी आसलोली तुमगे बोर घोराब चलता आसतना तुमगे घोराब्याची मालदिसां पोणा जावपा म्हाका जाय एक उज्या कीट लागोलयत आख्खो घोराब काबार जाता जायते मुगेले इश्ट आहाय मुगेले ग्रूप आहाय वॉट्सॅपाची थंयसर बरे फॅमिली भाशेन उलयताले फॅमिली भाशेन खबर घेताले मोदें कितें जाता एकमेकां मोदें मिसअंडरस्टँडींग जाताय हे देशी चुकी लागोन कितें वयर सकयल जाता आनी उज पेटवता आनी तो उज पेटलेलो पालोवपाक कोणूच सोदिना आनी पेट्रोल घान चाडी सांगोन एकाय चाडी सांगिल्ली तेकाय चाडी सांगिल्ल्यो तेंगेलो उज पेटोवन तेंचे मद दुस्फोट घालपाक हे सगळे मनीस आहाय हांव सदां वावुरलां मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणां पासत आनी मोत्तो पासून जालो जाल्यार मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणां पासत मोत्तलो आनी सदांच तुमकां जें लायक जाता वो लायक जायना रॉंग आसा तें हांव सारकें करूं वावुरतलो आनी कितलो मुगे बोर फ्रेंड पासून आहा तेणें रॉंग केलां आनी हांव आपणागे फ्रेंड म्हूण आपणा सपोर्ट कर म्हळ्यार त्या मनशाक सपोर्ट करपा ना तूं कितलो मुगे फ्रेंड जावं कोणूय जावं रॉंग तें रॉंग कारण आख्ख्या संवसाराक देवान मोग मोयपास वांटला आमी जें पळय बरें जिवीत जियेता बरें बरें जेयता खातात तेंच जें कोणा लागीं ना तेका आमी मेळचें वा आमको घोट जालें त्या मनशाक दिवून हात दिवून वयर काडपाक जाय पूण थोडे मनीस असो आसात कोणाचे लागीं दुडू घेतात वा कितें कोत्तात पूण दिनात टायमार बेमान जाता तुजे कसले पयशे अशें तशें तशें वगारा वगारा एक्सेट्रा कित उलयन वयताय त्या दिना काळी जायतें दुखता जे मनीस आपणाचे कश्टांचे दुडू दुसऱ्याक दिवन आदार कोत्ता आनी तो मनीस तेजे दुडू दिवून ताका आपणें उपकार काबार केलो अशें चिंततात त्या मनशाक सांगता हांव आयज तुजे लागीं दुडू आसा तो ज्या मनशान पयले तुका फॅमिलीन कोणें चोवूंक ना दुडवांचो आदार करून आयज तूं लाखांनी जोडटा त्या पयले दुडू तुका दिलेले त्या मनशाचो उपकार केन्नाच विसरूंक जायना म्हाकाय शेजाऱ्यानू सोयऱ्यानू कोणें तरी गांवच्या लोकांनी दुडवांची गरज करून ह्या कुयट शारांत धाडलेलो तांची रिणां हांवें फारीक केलीं रोखडीच पूण आयज पासून तांचो हांव उपकार आठयतां आनी आज पासून तांचो सदांच हांव उपकारान आसा म्हजें उलोवपान कोणाकूय राग येता वा कितें वयर सकयल जाता जाल्यार हात जोडून तुमचे लागीं गुन्यांव बक्षणे मागता
चूक नासतना गुन्या बक्षणे मागोन हो मनीस तुमच्या मुखार आनी देवा मुखार सदांच उंचले पावण्यार आसता. पयले जायते जाणांनी म्हाका त्रास केले, पूण जे दुस्मान आसलेले ते मनीस आयज म्हाका सांगात दिता, सपोर्ट कोत्तात. थोडे मनीस दुस्मान आसा ते तोंडार उलोवपाक हांकडे येता. दुसरो मनीस कितें उलयत काय, पांचच्या लागीं एक जालो काय अशें कितें म्हणीत म्हणून फेक आयडी घेवन म्हजे व्हिडियो पळयतात, म्हाका आदार दितात, म्हाका सपोर्ट कोत्तात. आनी ते दुस्मान ते फेसबुका वयले, पूण रियलांत तोंडार मेवले व लायव्हार देखून जाल्यार तांकां काळजांतल्यान ही मान बागयता. आनी थँक्यू वेरी मच आनी देव बरें करूं. चड हुशार हांव. ह्या वेळार हांव येता आमगे मोगा गोंयकार भाव भयणांदो. तुमी ह्या वेळार जायतीं जाण जागे आसताय. आनी 2 जाणां हांवें भुरगीं तीं आमगे गांवांतूय कांतार शिकयलां आनी कांतार केश म्हणपा तें तांकां दाखयलां. तीं भुरगीं मातशें लजतात. हांवें म्हळें कांतार करपाक लजें नाका आनी कोणूय तुका हुशी आसल्यार तुमी करात. तुमकां कितलीं कांतारां दिता. 2 जाणां भुरग्यांक शिकयलें, पूण तांचो वॉयस मातशें सारको ना. ताका हांवें वॉयस उमके भाशेन करपा जाय म्हूण ताका हांवें कांतार म्हूण दाखयलें आनी त्या उपरांत मातशें तेंगेलो कांतरां येयलें आनी ताका हांवें कांतार पयलीं म्हूण दाखयलोलें. हे गेले आमगेलो कोण तो रुजार दे बेनावली गेलो. दुसरें कांतार हांवें म्हणलां तें आमगेलो जुजे रोडालें. जाय जा म्हणटाय फेसबुकाचेर चयता हिंगा गोंय आहाय तीं देखून कितें म्हणटाय लोनाये भासून कांतार कितें ताका रायमींग आसपा जाय, लोकांक आयकों बरें दिसपा जाय तें म्हणपा जाय. कोणें म्हणलें कांतार एकल्यान, या बायले या सारा म्हाका जाय पयलो. हे भाशेन कांतार जायनाय. कांतरां सार रायमींग लोकांक आयकोनूय 100 पाटी कांतार आयकों जाय, तेशें करून जावपा जाय. ताका हांवें हेगे म्हणलें कोणें जाण तूं आमगेलो रुजार दे बेनावली हे भाशेन मुडी म्हणून सांगिल्लें ताका. कोबोरी सोताची तारारा कोऱ्या बावाडताची ही येवपा जाय. तारारा सुरवाते कुस्तान हांव आशेलो सांगोक सोजमोणी उतरांची हे भाशेन ताका हांवें शिकयलें. आनी तशेंच कानार पडोना आमगेलें जुजे रोडागे सांगिल्लें. हांवें जायते पाटी म्हणलें, पूण ताका भुरग्यां मोगान शिकोवपा जाय. तापयलीं जाल्यार तांकां भिरांत दिसता. तें कितें सांगपा सोदीत तें देखून सांगना. आनी तुमगेले भुरग्यांक तुमी शिकोयाय घराको आसतना. आनी एक आसलेलें मोगान गोडटा तें गोंय रागान गोडोना तोर कितलें दोडाई तोर केन्नाच पिकोना. हे भाशे सार रायमींग येवपा जाय. कांयचें काय कितें म्हणलें जायना. जाय जा युट्यूबार धूड करपा आपणागे भुरग्यांक कोणाक कांतरां दिताय तेंगे चॅक कोनाय जाप शूटिंग काळें गायलें बरें ड्रेस घायले बरें हिरोईन केल्यो जायना. तूं बरो न्हेसलो बरें येना. तिगे ताळ बरो आसपा जाय, बरो वॉयस आसपा जाय. तेदना तुका वालोर आसता आनी तेदना लोक तुका फॉलो कोत्ता. आनी डॅरिंग आसपा जाय. तिगे मिस्टेक तरी तूं करेक्शन कोन्न आनी तूं तीच मिस्टेक घेवन झरोता. तीच मिस्टेक तुका करेक्ट करपा जाय. आनी तुवें एग्री जावपा जाय आपणें खरें उमके कोडी रायमींग चुकोलां, उमके कोडी आपूण वयर गेलां तें एक्सेप्ट करपा जाय. सुबेज उलोवन फायदा. जाय जाल्यार सुबेज उलयता आवय मुगे भुरग्यागे मिस्टेक काडी दोळे फोडटाय आनी तेसो उलयताय.
ना तूं फ्युचराक कांयच करूं पावना म्हाका गोंयकार भाव भयणालो. आनी एकलो कोण म्हणटा मरे आं हो आमगेलो कोण तो सियाल वारीस कोण तरी वो रायस हें बयर कोणें तरी तेगे कांतार एश कोन्न ही गांठ वाजता ताजे वरी कोण मेला म्हूण गोमता तारारा हे भाशी रायमिंगाचे वचपा जाय ना तें एश जावपा जाय ही गांठ वाजता ताजे वरी कोण मेला म्हूण गोमता हें आयकोन लोकां बरें दिसलें गे ताळे व्हडलेस मरे केस कांतर घेवन येयले रे म्हणटाले. तेसोच आमगे विलियम दकोड तरी विलियम दकोड तरी कितको आहा मरे राजपाट म्हळें हां हें गेलें तुझा तें गुड मॉर्निंग आनी के आसा मरे कितें उडक आसना मोना खेळा पाट्ट्यो आनी हें तें म्हळें सगलें मोना गेलो म्हळें हांव हें कोत्तें होकोत मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणां गोंयकारांनी भुरग्यां पासत कोता तेणी हो मुगे विडियो चोयचो आनी तेणी म्हाका फॉलो कोच मू आनी म्हाका जाय गोंयकारांनी भुरगीं मुचली पावंड्यार पावलोलीं आनी आतां तियात्रीस जायतीं जाण काबार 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 जालें थोडीं जायतीं जाण बरीं बरीं मेलें वो तियात्र काबार जावपा जाय आमगे नेई नेई भुरगीं आहाय तीं वयर येवपा जाय ह्या कामा लागून आनी आतां हेळा पार्टी बस जाताय त्यो जायते डायरेक्टर चोवपा येतले कोणागे एक्टींग बरो जाता कोण कॉन्फिडेंटाची कोता तेंक चोयन ते मागीर आपणागे तियात्रां घालताय हेळां सा वयर चोटाय मोगा गोंयकार भाव भयणालो देखून तुमकां सगळें सांगोता हांव जे पळय हेळां नाचोन तुमगे तियात्रां पळय नाचताय त्या तियात्रीस आवय त्या कांय वयर काडा म्हणटाय तुमी पूण तुमकोडे तियात्रीस डायरेक्टर पळय हाय त्या कोडे डायरेक्ट भुरग्यां तुमगे तियात्रां घालून कोणाच्यान वयर काडून तुमकां दांत नाय तुम कोणागे हेळां एक्टींग केलें म्हणटरी एक्सपिरियन्स मेळ्ळो म्हणटरी आपूण वताय आनी आपूण त्या तियात्रां घालून आपूण केलें पूण तुम दूड कोताय त्या भुरग्यांकूच तर तुम दूड कोताय आनी डायरेक्ट तुमकां सांगोता तुमकां कापोसता आनी हेळां तूं भुरग्यां तूं मोत्ताय न्हू 1000 हारी कोराय आनी तुमगे तियात्रां घाली तुम ताका 300 रुपया 200 रुपया दिताय ते 300-200 रुपया ती बेश्टी शॉपाचेर गेले जाल्यारय मोडटाय व्हड आसतले तुम सारके तियात्रीस तो डायरेक्टर आहाय ते भुरग्यां लुटताय तेंच कुस्तार आपणागे घराक चलयताय आनी डायरेक्ट सांगता तुम फकत तियात्र पालक सांबाळटाय कोंकानी मायभास सांबाळटाय एश कोन्न बेश्टे लोकां नाडटाय मुगे उलोवप फेस टू फेस आज काल तियात्रां हुंयच्या भुरग्याक घाता जाल्यार 1000 कंपल्सरी आसोंकूच जावो तुम म्हणटाय ना तुका मुगे तियात्रांक आयलें दुसरें तियात्रीस मागीर तूं कोत्तलो तुका जाय शो म्हण असो चिंत्ताय पूण त्या भुरग्याकूच तर तूं कितू जोडटें केन्ना कोणाकूच सांगना मुगे उलोवप डायरेक्ट कापोसता त्या फेस टू फेस सोपनेलेलीं सोपनां म्हणटाक पुरी जायना मेलेलीं जिवी जावन पोतींगारां तेन्ना मोरोण गिरेस गोरीब कोण तें कांय पळयना देवाक जाय तें जाता आमचे हातान कांय ना आमींग मोजो म्हाका कोयड ग्रावंडार मेवलो तेच वेळार गोंयांतान ताका मायचो फोन आयलो मायचीं उतरां आयकोन मुरगोटो नासतालो मायन सांगलेलीं उतरां
म्हाका सांगतालो मायन फोनार सांगलें पुता राती दिसलोय सपनान एक्सिडेंट जावन पुता सगलोच बोल्ला रोगतान हे भाशेन सारकें कांतार रायमिंगाचें जावपा जाय पण तुमी गायले युट्यूबार आयकोन देखून मागीर बेजार येता लोक वद्दू आयकोता आनी तुमगे कांतार मागीर शेवटून भायर मारता मोगा गोंयकार बाब भयणांनो ह्या कामा लागून हांव तुमकां सोजमायता आनी तुमकां सोजमणी दिता उतरांची हांव तियात्रीस न्हू ना म्हण कांतोरीस न्हू म्हण कांय न्हू हांव जितलें पळय खेळा न्ही मोगा गोंयकार बाब भयणांनो हे कांतर पळय म्हणटाय न्हू तेंचे बाराबर म्हूण तेंगे ट्युनाचे म्हूण हांवें तो म्हगे वॉयस पासून तितून मसाला घालन हांव ते भाशेन कोत्ता जेन्ना हांव कांतार काडटा त्या दोना म्हगे रोचनार बापा आनी वेलेंकीन सायबिणी मुखार घालून मुगेलें कांतार हांव आयकोतां एक ऑडियन्स जायन त्या टायमार हांव चिंतना तें कांतार हांवें म्हणून हांव एक ऑडियन्स लोक असो जायन म्हगे कांतार आयकोता म्हगे कांतार हूंय मिस्टेक आहा हूंय वयर गेला हूंय सकयल गेला तें चोयता आनी त्या उपरांत मागीर एडिटींग करूं लायता हूंय मिस्टेक आहलें तें करेक्शन करून ती हे भाशेन कोता मोगा गोंयकार भाव भयणांनो विलियम द कुर्तोरी गेले ओन म्हणटा आमी गेले ओन मसाल घान चयता ओन मसाल घान जात जाल्या बादशा गोंया येवन जायतो पळय वावर ताणें केला पा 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 मोदी लागीं करूंक जावना तो पळय बादशान केला पा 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 पूण पंचायतां आसा ती फकत दुडू चोरपाची कोणाचें घर बांदात जाल्यार मोडूंक वचपाची बादशान पंचायत आलोयले हे पळय लायटी वायर घातले पा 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 कुयटसान गोंया यो तुजे आपूण डोंगे मोडटेले आयज पासून बादशा येयल्यार 2 म्हयने जाले कोणाका पोसतायत ना बादशाक तो हात लावपाक पा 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 बादशा वरात भोंवता गाडी पोया रस्त्यान घेवन पा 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 गोंयचो सीएम पासून म्हाका अप्रिशिएट पयात कोत्ता तारारारा पणजे आनी आख्या गोंया सगल्याक भोंवलो तुमचे भाशेन जीपी यूज करूंक ना बादशाचे दोळे आख्या संवसाराक पयात आसा पा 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 खंयचे बाराचेर भितर सोल्ल्यार बियराचे पयशे फारीक कोत्ता पा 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 ल्हान भुरगीं आसा ती बादशा नोट्यान पयात म्हणटा उमेदीन मागीर ताका सलूट मारता पा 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 हे भाशेन कांतरां हूंय कोणूय केदोळ मनीस यो खंयच्या टायमार ऑन द स्पॉट बादशा रेडी आसता मोगा गोंयकार भाव भयणांनो आनी अशें करून गोंयन जायत्या जाणांन म्हाका सांबाळा आतां मातशें तें हेळां हांव बिजी आहा आनी हें काम म्हगेलें मोगा गोंयकार भाव भयणांनो तुम मुखार बसोन आसल्यार थिंग करपा एक्टींग जायतें डिफरंट कारण जेन्ना एक्टींग कोता तेन्ना तुमकां हिंगा बोवाळी मारूं मेळना तुम फकत कमेंट मारतलीं जेन्ना लायव्ह तुमचे मुखार कोता तेन्ना बादशा बादशा नॉट टेन फिवणी गाय जाल्यार तेदो मातशें हांव नर्वस जावपा शेकोता एक वस्तोरी मोजेशी धांवोन आयली एका 25 रुपयांची गरज कर म्हणून लोयली मोजी कूड हांव तुका दिता वोशें ती सांगोंक लागली तुजी कूड म्हाका नाका
समज हांव एक भाव तुजो घोव जोडटा ओजारांनी एकूय रुपय मागल्यार दिना बायल जावूंक पावता बाजारी जाय ती हाय मोकोडे कित्याक जाय जाय हिंगा कमेंट करता हे बादच्या पिसो आवटो मेंटल हे भाशेन ते रायमींग घालपा ताचेर पयली लायन जाल्यार दुसरी तिसरी चवथी लायन ताचेर काबार जावपा जाय राचेर जाली जाल्यार ती राचेर जावपा जाय बरो डायरेक्टर म्हाका फोन करता आयज दोग जाणां हांवें सारकी नेक कांतरां हांवें खूद तांकां दिलें ताका सांगिलां म्हजें नांव सांगनाका हांवें दिलें मू तुमी लिरिक्स तुमगे घाले आनी तुमी आपणागे मू युट्यूबार घाले दोग जाणां दिलां मोगा गोंयकार बाबूणांदू आनी हांव सदां चिंतितां आमगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणांगे भुरगीं हांवें तांकां वयर काडपा दुसऱ्या भाशेन बाडया कांतर घेवन लिरिक्स घान दुसऱ्या 100 पावंड 50 पावंड दिन आमी त्या दुडू देयनाय आमी सारके फ्री दिताय तांकां एक रुपय नासतना तुम कोरयाय तुम घाल्याय मू आनी असो वावर म्हगे मोगा गोंयकार बाबणा सदां काल कोत्तलो आनी जावं लंडन जावं गोंया जावं कुवेट हुंचे कोडी आसूं हुंचे कंट्री आसूं ताका सदांच कोणाक कांतार बी जाय एक ह्या बादशा फोन केल्या पुरो हांव कांतार तुमकां अर्द्या वरा भितर फ्री आसल्या अर्द्या वरा भितर तुमकां दितलो आनी मागीर तुम कोरयाय म्हगे मोगा गोंयकार बाबणा शुटींग एडिटींग कोताय ते तुमगे पयशे ते हांव कोण दिवपाना कारण तुमगे कांतार हांव दितां सगळें म्हज्यान कोण तुमकां दिन तुमकां युट्यूबार जोडपा हांवें हें घालून ना मोगा गोंयकार बाबणा कोणाकूय सांगाय आनी तें पासून कांतार केलो तें हांवें म्हगे बॅटरी डावन पळोवप 15% जाल्या तें पासून कांतार केलो तें हांवें आमगेले रुजार दे बेनावली इनाम जिखलोलो तें काळजा दूख जाली मू आनी तें कांतार केलोलें पूण त्या कांतराची जायते म्हगे मोगा गोंयकार बाबणांनी म्हाका व्यूज दिले कितें आसलो मरे तें मातशें मना हाटा इनाम जिखलोलो फोटू हांवें कांतार आयकोलेलीं रुजाऱ्यो दे बेनावली ताजें हें फामाद कांतार संवसारान गाजलेलीं हें कांतार हांवें खूद बरयलोलें कारण एक लंडनचें तुमकां खबर आहा तेजी वीक ओंपतालें रुजार दे बेनावलींची आनी त्या दोणा हांवें म्हगे काळजां मोग दाखोवपा तेका वयर दवरपा सदां काल हांवें कांतार केलोलें जायते जाणांगे हांवें हें घेयलें पूण हांव कोणाकूय कॅर कोना बरो रस्तो चलता न्ही हांव कोणाकूय कॅर कोना डायरेक्ट ऑन द स्पॉट तुमकां सांगता हांव आनी हेगे कांतार लायक जाता म्हाका विलेमागे आनी खंयचें आहा तें हांव सदां म्हणटा विलेमागे खंयचें कांतार आहा म्हणटा आनी खंय बरें फामाद कांतार खंयच्यान कोणागे तरी 7 नोट्स कितें म्हणटाय मरे ते सगळे वयर थिंगसान ते गेले 7 नोट्स ते कांताराचे कितें म्हण पय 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 रेंदेर माडार चडटा आख्याक वयर थिंगसान गाडी जावं बसी जावं बाराची जावं डिस्को जावं नंबर 1 टॉप लिस्टाचे म्हणटाय ते 7 नोट्स तेंगे ते कांतरा वालोर वयर थिंगसान आतां गोंय येयल्या एक देखून तियात्र चयलो नाय एक देखून तियात्र तुमी म्हटलें तियात्रां कित्याक केलें तियात्रां म्हाका वचपाची मन म्हण आज काल तियात्रां दाखयताय तें लायक जायना आनी सदां तेच एक्टर येयलोले दिसा तेच एक्टर हांव म्हगे रोप म्हणटाय तो घेता एक म्हयनो भोगता आनी मागीर भायर उडयता तेश कोन्न तें तियात्र
हे सदां तेच जाल्यार आमकां चोवपा देखून ती वीट येताय. हे सदां तियात्र बरी भुरग्यां ल्हान ल्हान केसली एक्टींग कोताय तांकां घालपा सोदना. फकत ग्रूप केले आपणाक गेलो तियात्रीचे जाय, फकत आपणाक पोटा दुसऱ्यांनी पोटना. तेसो केलो हा हे तियात्रिसां सांगोता हांव. नेय भुरग्यांक घाले आख्खें सेट बरें हा ते तुमी ग्रूप करून दवरले, दुसऱ्यांनी तुमी चान्स दिनाय, फकत आपणाक गेले चोवपाचें. तुमगे आख्खें बरें सेट पळय करून दवरलो हा न्ही, तेंगे तियात्र खूंय व्हरपाचें आनी खूंय घालपाचें बंद करपा जाय. तेदो तुमगे औकात घटोली. तुमी नेय भुरग्यांक केशें घालूंक दिनाय, नेय भुरग्यांक वयर चोडोंक दिनाय, फकत आपणागे चिंत्ताय, दुसऱ्यां चिंत्याय. आनी तुमी शिकोवपा जाय त्या भुरग्यांक. आयज तुमी नेणटे हाय, तुमी हालीं जाणटे जाले म्हणटरी तेदोण ही भुरगीं कोणू वचपा न्हय. ही भुरगीं कोणाकूच्यान शिकताय, तुमकोच्यान शिकताय. तुमगे एक्टींग, तुमगे ड्रेसअप, तुमगे सगलें चोयन ती शिकताय. तुमी तांकां चान्सूय दिनाय, फकत आपण घाताय. आनी एक डायरेक्टराक मागीर सगळे ने गायल जाय तूं लोक तेका जाय ते नेले तेंगे आनी एक्टींग बरें आसतलें, तेंगे तियात्र बरें आसतलो कोताय, थिंग लोक वचना. तुमगे कोण प्रोफेशनल तेका वयताय. अशें करून तुमी तियात्रीस्ट डायरेक्टराचे पाड घालताय आनी ह्या कामा लागून तियात्र कोण काबार जाता. दुसरें सांगता, लंडन शारां जे पळय तियात्र लंडन आहाय तेच एक्टींग कोताय जाल्यार 10 पावणां टिकेट सुबेज. पूण तुमी लंडन शारां तूं रावताय आनी लंडनान तूं तियात्र घडटाय आनी लोकां 14 पावणां 13 पावणां टिकेट दीन तुमी तांकां लुटताय. त्यो 7 पावणां एश ओके टिकेट्यो. कारण तुमकां हिंगसां गोंयसां एक्टर हाडपा, विजा मारपा, तेंगे हॉटेलाचे हे ते कांयच दिसपीस लागना. तुम खुद लंडनकारांक लुटाय आनी मुटाय पयल्या कोंकणी मायभास सांबाळटा, कोंकणी मायभास सांबाळटा. तुम कोंकणी मायभास सांबाळनाय, तुम फकत कुंपाऱ्यां सांबाळटाय आनी आपणागे पोट सांबाळटाय आनी लोकांगे पोटां तुलें भुरगीं बाळां कितें दिता तें आपणागे पोटां घाताय. अशें करून तुमकां उलयलें जायत तूं राग येता. हांव तोंडार आहा तें उलयना, फेस टू फेस उलयता. वयल्यान इस्पॉन्सर तुमकां हॉल फ्री जायते जाण कोत्ताय, तरी पूण तुमी लोकां लुटताय. हें केदों करपा जाय, जेन्ना इगोजी आदर हाडटा, देवा आदर हाडटा त्या दोणा करपाचें. पूण तुमी आपणागे पोटा चिंतताय, आपणा फायद्या चिंतताय, दुसऱ्या फायद्या चिंतनाय. अवघड आसता रे. आनी सगले कोणी बूक जालो हा म्हगेलो हेळाच्यो सगले कोणी बूक जालो. एकू कोणी मातशें गॅप मेळटा म्हाका, यार खुंयचे कोणी चान्स ना. पूण एके कोणी 1 तारखेर म्हाका 1 तारखेर 1 मार्च देंपराचो 3 वरांचे कोणाकूय 3 फ्री आसता. 3 ते 6 पर्यां सायेंसा देंपरां 3 ते 6 पर्यां. हे टायमिंगा मदें तुमी हेळा पाट्ट्यो ह्यो पिटर दे मायणा गेले खूंय घालूं, कोणूय आपणागे गांवां वो खूंय घाल जाल्यार म्हाका सांगाय. तुमगे गांवां वो कोणाकूय तुमी दाखोवपा सोदताय, कोण अमेरिका, कोण लंडन, कोण आनी खूंय आपणागे गांवां खुंयचे कोणी घालूंक सोदताय जाल्यार हो टायमींग म्हाका फ्री हा. हेर म्हणटा टायम